सर आतां इतके लोकांक इफेक्ट जाला तर तुमकां कितें तरी कॉन्फिडन्सान घेवंक जाय आसलें म्हणटा ते केबल ऑपरेटर जावं इंटरनल सर्वीस प्रोवायडर. आतां भरपूर IT इन्कम टॅक्स डिपार्टमेंट सर्वर डावन आसा म्हणटाले ते. तर तेजेर तुमी कितें सोल्युशन काडलां की आतां सद्या तांकां कनेक्ट करचें म्हणून? आतां तांकां सांगलां आमी तेंच ते फाल्यां सकाळीं म्हणल्यार जातलें. अर्ली मॉर्निंग टुमॉरो देर इज अ मिटींग. ओके. सो तेन्नाच डिसिजन जातलें. ओके. सो आयच्या दिसा खातीर जे सर्वर्स डावन आसा ते बंद उरतले तर? ना तितले फास्टूय ते केबल करपाक जायना न्ही. सो ते फाल्यां सकाळीं आमी तेजेर डिसिजन दितले. थँक्यू. ओके. थँक्यू. My name is Mervyn Brito. I'm from an ISP called Infinite. We are having issues and customers are wondering why they're facing problems currently is because all the cables in this area have been cut, disrupting our service. All we want to do is provide proper service to our customers, our valued customers that pay for a service uninterrupted. We report to the DOIT, where we are right now, and the communication between the DOIT and the electricity department is missing. Something has not been communicated, and for that reason, they claim to have cut the cables. All of us spend lots and lots of money trying to repair, fix what is out there to provide the service to our customers. So right now, we've had a meeting to explain to them there are new policies being implemented that we were not aware of. We are happy to follow the rules, pay our share. All we want is help from the government agencies to provide you with our service. 2020 पॉलिसी काडल्या गव्हर्मेंटान IT हेतून तांणी सगळें एक्सप्लेन केलें वीच इज नोटिफायड. ताका नोटीस दिवपाची. मागीर इवन आवर IT मिनिस्टर एज सेड एक तुमी ते कंप्लाय करा, ते करना जाल्यार आमी ऑक्टोबर 1 तुमचे डिस्कनेक्ट करता. तरी आमी ताका आनी 2 म्हयने दिले. आतां 1 जानेवारीच्यान आमी डिस्कनेक्ट नाल्यार कोणूच येना जालें. आतां 2 म्हयने 2 वर्सां आमकां लॉस केलो. सो लॉस पे करा. आमी तांकां विचारलें कोणें एप्लिकेशन करूंक ना, कांय करूंक ना. सो आमी तेंचे सांगलां तांकां सगळ्यांक वी हॅव नोटिफायड देम. आनी कितें करपाचें? पॉलिसी चेंज जाले. यू हॅव टू टेक लायसन्स नाजाल्यार तुका आमी कशें हें करतले? बरें कोणाचें केबल खंयचें कांयच कळना. कशें कळपाचें तुजो काय कोणाचो केबल? कांयच कळना. कोण कट करताले कोण येना. मागीर कित्याक येना? तुजे कडेन लायसन तरी आहा. थोड्यां कडेन लायसनय ना. ISP हेजी IP कसलीच लायसनां ना. सो आतां मिटींग म्हणून ते आयले. आज आयले कोण आसा ते आज आयले. आनी आज आयले की हांवें तांची मिटींग घेतली आनी तांकां एक 15 दिसाचो टायम दिला. आतां 1 म्हयन्या पळयतले आमी. तूं जर आमकां रेवेन्यू लॉसीस जावंक शकना. 300 रुपीज पर पोल तांणी पे करूंक जाय. आनी दे आर कॉपरेटींग. दे आर गॉन टू DOIT नाव. पण तितून इथरनेट एक्सप्रेस अशें म्हणटा की ते IT डिपार्टमेंटाक रेजिस्टर्ड आसा. ते तेंचे जे IT इलेक्ट्रिसिटी कितें आहा ते खांब्या वयल्यान कशें व्हेला? अंडरग्रावंड सगळें केलां आसतना तूं खांब्या वयल्यान डक्टांतल्यान व्हर मरे आनी पे आस. आमच्या डक्टांतल्यान व्हरता पे कर ना सेपरेट डक्ट घालता तूं घाल आनी पे कर DOIT. आमच्या हेजे वयल्यान तूं अंडरग्रावंड आमी करून तूं स्ट्रीट लायटाचेर कित्याक व्हरता? यू कॅनॉट टेक ऑन स्ट्रीट लायट न्ही. आमी पळय सगळें फूल स्मार्ट सिटी केलें आनी तुजे ते बुरशे केबल वयल्यान वचूं दी. नॉट करेक्ट न्हय. आनी रेवेन्यू आमकां लॉसीस आहा न्ही. रेवेन्यू लॉसीस तेजे खातीर ते म्हणटाले की डिपार्टमेंटा कडेन खंय पयशे भरप, कोणाक पयशे दिवप कांयच ना. DOITक सगळें आसा. सगळें बरयलां पॉलिसीन. कितें उलयता तूं? ही पळय पॉलिसी पळय मरे. ही पळय मरे पॉलिसी सगळें आहा मरे हितून. ही पळय मरे पॉलिसी DOIT ही आतां एमेंड सुद्दां जालें 2023. IT मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर रोहन खंवटेन सांगलां मरे तुमी पे करा म्हणून. ते पळय घातला मरे ताणें. हांवेंनूय घातला मरे. आमच्या पोला वयल्यान कित्याक व्हरता तर? आमच्या पोला वयल्यान व्हेल्यार आमकां रेवेन्यू दिया नाल्यार तांचे कडल्यान शेअर करून. तूं लायसनूच ना जाल्यार कोणा कडेन तूं कशें व्हरता? आतां म्हाका एक सांग. तुका जर मोटरसायकलीचें लायसन ना तुवें केलां आनी तुवें सारकें तुजें लायसन करूं ना तुका लायसन पास जातलें. तुवें ते सगळे पयशे सारके भरूंक जाय न्ही. खंयचे दाखोवंक जाय. तूं 1 पोल दाखयता 3 पोल दाखयना कशें जातलें? तूं GIS ताका हें आसा सगळें A to Z आसा तेजेर केल्लें. तुवें करूंक जाय. प्लॅन दिवंक जाय. मॅप दिवं. तूं कांयच दिना. बरं तुजो कसलो कलर? सगळ्यांचे केबल एकूच. कशें कळपाचें कोण मेलो तो कट करून? सो यू हॅव टू डू न्ही. ते फॉर्मेलिटी करूंक जाय. आतां 15 दीस दिले. 15 दीस हांवें तांकां दिल्या. वी वील सी आफ्टर दॅट. ओके.